हेल्थ कंडिशन तुम्ही पळयता खूब त्रास जाता ताका दोगांयकूय त्रास जाता आनी आमी हतबल जाल्ले आसा काल लोक अक्षरशः पांया कडेन येवन रडले तेज्या आनी खुबशे लोक जे ते पाळयांतले आशिल्ले ते आमकां हें करपाक लागले की आमचे लागून आमचो MLA वचपाक शकता म्हणून तुमी तर सांगून पळया मागीर ते पांयार तकली मारून रडले तो व्हिडियो काडपाक कोणाकूच घेयना पूण हें खंय ना खंय तरी वेगळ्या लेवलाक व्हरता आयचो दीस 6वो आनी डायरेक्टली हंगर स्ट्रायकाक वचप इज नॉट इजी ते कळटा तुजी आतां बॉडी सपोर्ट करना मेन म्हणल्यार आनी हो आतां अपडेट आसा ताका टॉयलेटीक व्हरपाक आमी इंडियन तुमी पळोवपाक जाता तो कसो येतालो तो सेम कंडिशन शाराची आसा आनी तांचे इतकेंच आसा की तेंच्यांनी देवीक उतर दिला हें कितें तर ते उलयता आनी तितूंतल्यान आमी सामके हें जाल्ले आसा सद्या मातशें लोकल जे आसा तांकां सांगता आमचे गोंयकार आसा तांकां सांगता तुमकां प्रेयरान दवरा उलयता तुशाराक जेणे करून तांकां आनी स्ट्रेंथ मेळटली